बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. म्हज्या मोगाचे या सकाळीच्या वेळार त्या सुम्याक आमी अर्घा दिवया, कित्याक तो बवरतो आनी काकूदार देव जावन आसा. आयचे विशय जावन आसा एझेकिएल चॅप्टर 34 वर्स 11. कित्याक सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा, हांवच म्हज्या बोकऱ्याक सोदून वेतालो, हांवच म्हज्या बोकऱ्याक सोदून वेतालो आनी तांची जतनाय घेतालो. आज देवाचे उतर आमकां म्हणटा गे सकाळच्या वेळार म्हज्या मोगाचे न्हू, आज देवाचे उतर आमकां आपुरबायचे उतार म्हणटा गे हांवच म्हज्या बोकऱ्याक सोदून वेता. ती खंय आसूं दी, खंयच्याय सुवातेर आसूं दी, कश्टान आसूं दी, पिडेन आसूं दी, असमाधान आसूं दी, दुकान आसूं दी, रडटा रित्या जावं दी, खंय आसूं दी, हांव म्हज्या बोकऱ्याक सोदून वेता. मात्र कितें करता, तांची जतनाय घेता, तांची जतनाय घेता. आपुरबायचे उतार देवाचे सकाळच्या वेळार म्हज्या तुज्या कानान पडोवन दी आनी आमचे भितरले सगळे अस्कत काय पयस सरोवन दी, कित्याक देव मनशाक सोदून आयला. म्हज्या मोगाचे न्हू, एक घडीभर आमचे हात आमी सोडया. हे गायनांत सकाळच्या वेळार आमी त्या जेजूक अर्घा दिवया, स्तुती करया, वाकणया, कित्याक तो आमचो दयाळ आनी काकूदार मोगाळ देव जावन आसा. आमचो मोग करतलो धनी जावन आसा. आमचो सोमी आनी सडवंदार जीवदातार तो जावन आसा. ताका आमी अर्घा दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी होगोळसया. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन, हालेलुया गाऊन हर्षिया, करून ताची स्तुती, करून ताची स्तुती. गीत गाऊन, गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन, हालेलुया गाऊन हर्षिया, करून ताची स्तुती. गाऊया, सगळे मिळून गावया, ताच्या नावाची स्तुती गावया आमी. गाऊया स्तुती गाऊया, गावया, गाऊया, गाऊया, गाऊया स्तुती गाऊया. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या मना खातीर. स्तुती करता सकाळच्या वेळार. हालेलुया गाऊन तुका आमी आराधन करता, हर्षिया, तुका आमी स्तुती करता, करून वाकणटा, देव ताची वाजता. स्तुती. पातकाचो मोग ताणें केल्लो, वैदन्या आमचे खातीर तो खुर्सार मेलो. पातकाचो मोग ताणें केल्लो, आमचे खातीर तो खुर्सार मेलो. पातकातावून म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. पातकातावून म्हाका मुक्त केलो, स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो. गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन, हालेलुया गाऊन हर्षिया, करून ताची स्तुती. गीत गाऊन, गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन, हालेलुया गाऊन हर्षिया, करून ताची स्तुती. गाऊया, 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 गाऊया स्तुती गाऊया, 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 गाऊया स्तुती गीत गाऊया. गाऊन, गीत गाऊन स्तुती करया जेजूच्या मना खातीर. हालेलुया गाऊन, हालेलुया गाऊन हर्षिया, करून ताची स्तुती, करून ताची स्तुती, करून ताची, करून ताची स्तुती. म्हज्या मोगाचे न्हू, देवाचें उतर म्हणटा की आमकां आयच्या दिसा Psalm chapter 89 verse 20.
रिपीट करया म्हज्या फाटल्यान. म्हजो सेवक दावीद म्हाका मेळ्ळो, म्हजो सेवक दावीद म्हाका मेळ्ळो. म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका म्हजो मागलो. हात ताका सदांच सांबाळटलो. म्हजो हात ताका सदांच सांबाळटलो. म्हजो बावळो ताका घट करतलो. म्हजो बावळो ताका घट करतलो. खंयचेच दुस्मान ताचे दाड घालचो ना. खंयचेच दुस्मान ताका दाड घालचो ना. खंयचोच दुस्मान ताचे दाड घालचो ना. खंयचोच दुस्मान ताचेर दाड घालचो ना. खंयचोच नश्ट मनीस खंयचोच नश्ट मनीस ताचे जैत व्हरचो ना. ताचेर जैत व्हरचो ना. ताचे जैत व्हरचो ना. ताचेर जैत व्हरचो ना. ताचे मुखार हांव ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मानाची पूड करतलो. ताच्या दुस्मनाची पूड करतलो. ताचो द्वेष करतल्यांक ताचो द्वेष करतल्यांक मारून उडयतलो. मारून उडयतलो. म्हजे विश्वासीपण म्हजे विश्वासीपण आनी मोग आनी मोग ताका सांबाळटले. ताका सांबाळटले. म्हज्या नांवान म्हज्या तो नांवान जैते वंश जातलो. तो जैते वंश तो जातलो. जैते वंश जातलो. तो जैते वंश जातलो. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. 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 म्हज्या मगाच्यो न्हू हांगा भयण अन्नू हिच्या भयणीची टेस्टमनी पळया. दयाकन बऱ्या रितीन टेस्टमनी आयकया आनी त्या जेजूक आमी अर्घ दिवया. My name is Anu. Jesus has been continuously working miracles in my life ever since I was born. And another testimony to his mighty name, that I was tested positive for COVID last week. And I came to join a job. But when my results came out, I was quarantined and I couldn't move for my work. So I prayed the novena of the Divine Mercy, and the Father, he prayed the prayer that all those who are suffering from COVID be touched in the mighty name of Jesus. And at the same time, I knew that the power of Jesus had come into me and I was healed. Just yesterday, I went for my test again, and today they have confirmed that I have been tested negative. So I want to give the Almighty all praise and thanks for healing me and for making me an instrument whereby I can lift up His holy name to give glory to God. I also thank the team of Brother Prakash for their relentless service to our community and to everyone around the world. So, thank you, Jesus. Thank you, Abba Father. Thank you, Holy Master. I praise you. I love you. I thank you. All glory to you. Amen. प्राइज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यो न्हू ह्या भयणीची अपूर्वाची टेस्टमनी तुमी आयकल्यात. म्हज्या मगाच्यो न्हू आयच्या दिसा देवाचे उतार म्हणटा की आमकां देव मनशाक सोदून आयला. कितें? देव म्हाका आनी तुका सोदून आयला. कित्याक? आज म्हाका आनी तुका म्हजो आनी तुजो देव सोदून आयला जाल्यार ताची मांडावळ आमच्या विशयांत वर्ती जावन आसा. जेरोमे चॅप्टर 29 वर्स 11 and 12 म्हणटा की 29 वर्स 11 and 12. आज हांवें तुज्या विशयांत एक बरी मांडावळ तयार करून दवरला. ते तुज्या बऱ्या शिवाय नासाक न्हय. तूं म्हाका उलो मार, हांव तुजे मागणें आयकतलो. हांगा पळया म्हज्या मगाच्यो न्हू साम चॅप्टर 89 वर्स 20 आमी वाचया. म्हजो सेवक दावीद म्हाका मेळ्ळो, म्हज्या पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. म्हज्या मगाच्यो न्हू दावीद मेळ्ळो, पवित्र तेलान मागलो. अर्थ कितें? विशय कितें? कित्याक म्हणल्यार रे म्हज्या मगाच्यो जेन्ना सावलाक देवान मागलें आनी सावलाक वर्ती जबाबदार दिली, सावलान थोडी वर्सां रास केली, मागीर सावल देवाक अविधेय जालो. अविधेय जालो. देवान कितें केलें? देवाच्या परजेक सोडले की ताका फुडारी जाय आसलें. देवान कितें केलें? सोदले. कोण मेळ्ळो? एक बोकऱ्याक चलयतलो भुरगो. कांयच नातलो, कांयच नातल्यांतलो देव ह्या भुरग्याक सोदून गेलो आनी म्हणटा त्या भुरग्या विशयांत कोण तो? साम 89 वर्स 20
म्हजो सेवक दावीद म्हाका मेळ्ळो म्हजो सेवक दावीद म्हाका मेळ्ळो म्हज्या पवित्रतेलान हांवें ताका म्हज्या मागलो पवित्र तेलान हांवें ताका मागलो. कोणाक? एका भुरग्याक, एका बकऱ्याक गोरवो आसत जाल्यार भुरग्याक देव मेळटा आनी म्हणटा की म्हज्या पवित्र तेलान हांवें तुका मागला, हांवें तुका मागला. मुखार पळया. म्हजो हात ताका सदांच सांबाळटलो म्हजो हात तुका सदांच सांबाळटलो, सदांच सांबाळटलो. म्हजो बावळो ताका घट करतलो म्हजो बावळो ताका घट करता, वारताना ताका घट करते रावता. खंयचो दुस्मान ताचेर दाड घालचो ना. खंयचोय दुस्मान ताचे धाड घालचो ना, कित्याक दावीद म्हज्या मोगाचो जावन आसा. खंयचोच नश्ट मनीस ताचेर जैत व्हरचो ना. खंयचोच नश्ट मनीस ताचे जैत व्हरचो ना. ताचे मुखार हांव ताच्या दुस्मनाची फूड करतलो. ताच्या मुखार ताचे दुस्मान कितले आसून तांची फूड करतलो. ताचो द्वेष करतल्यांक मारून उडयतलो. ताचो द्वेष करतल्यांक हांव मारून उडयतलो. म्हज्या मोगाचेनू हांगाच रावया, हांगा या पाटी परतून. म्हज्या मोगाचेनू दावीद बोकराक चलयतलो. देव दावीदाक सोदून गेलो आनी म्हणटा की हांवें तुका मागला, हांवें तुका आशिर्वादीत केला. भियानाका, आज तुज्या दुस्मानाचो हांव फूड करतलो. कोण दुस्मान? दावीदा मुखार उबा रावलो कोण? गोलियात जावन आसा. देवाच्या एका उतराद्वारे म्हज्या मोगाचेनू, एका फातराद्वारे म्हज्या मोगाचेनू गोलियाताची फूड केली. एकच फातर गोलियाताक सकयल घालूंक शकलो. कित्याक दावीदा सांगता देवाचो हात आसलो, देवान ताका मागले. आज दावीदाच्या जाग्यार तुका आनी म्हाका त्या सुवाते दवरया. आज म्हज्या मोगाचेनू देव म्हाका आनी तुका सोदून आयला. देव म्हजो आनी तुजो मोग करता आनी म्हणटा की हांवें तुका सोदून आयला. म्हज्या पवित्र तेलान हांवें तुका मागला, म्हज्या पवित्र तेलान हांवें तुका मागला. आज हांव तुका जैत दिता. परतून म्हणटा की म्हजो हात सदांच तुका सांबाळटलो. आनी परत म्हणटा की म्हजो बावळो तुका घट करता हर एक दीस. म्हजो बावळो हर एक दीस तुका घट करता. भियानाका, हांव तुज्या सांगात आसा. जाल्यार आमी इल्लेशे म्हणी देवाचे नदर लावन जियेल्या गी. आज म्हज्या मोगाचेनू देव म्हणटा म्हज्या पवित्र तेलान हांवें तुका मागला. आमी केदाळा म्हण देवाच्या मागण्या विशीं चिंतला गे. आमी आमच्याच संवसारान बिजी आसा म्हज्या मोगाचेनू. आमचेच काम, आमची सोदना, आमचेच म्हज्या मोगाचेनू कितले लोक लॉकडावनाद्वारे म्हज्या मोगाचेनू आज संवसाराची ग्रस काय सोदून आसा. कितले बावणी आमी सगळ्या संवसारा मारेकार पिडा, असमाधान, बेजाराय, मरणाची तणीर, मरण हर एकल्याच्या दारा लागीं उबे आसा. आमी आजुनी ग्रस काय सोदून आसा. आजुनी म्हज्या मोगाचेनू आमी थंय धांवचेरूच बिजी आसा. गमत काय खुशालकायेतूच बिजी आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेनू जायते पडे मागणी होगडोवन घेता आमी. जायते पडे म्हज्या मोगाचेनू पळया सावलान कितें केलें? सावलान विसर सोडलो. ताच्याच राटावळी तो बिजी जालो आनी देवाक अविधेय जालो. देवान कितें केलें? सावलाक सोडून सोडलें, दाविदा विजून काडलें आनी दाविदा एनॉयंट केलें. सारकें उडास दवरया म्हज्या मोगाचेनू. देव तुजो आनी म्हजो मोग करता. ताच्या पवित्र आत्म्यान म्हाका आनी तुका तो मागता, एनॉयंट करता. परतून सांगता पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका एनॉयंट करता. कित्याक? ह्या संवसाराच्या गंमत काय जियेचें म्हूण न्ही. ह्या संवसारात सांगता रावून तुज्या भितर असो पवित्र आत्मो देवसराच्या हातान घालीचे म्हूण न्ही. देवाच्या लागीं तुवें बसाचें. आज म्हज्या मोगाचेनू इतली राटावळी आमच्या मतींत आसात की इतली आज टेन्शनान आमी बुडोवन गेल्या म्हज्या मोगाचेनू. इतले आमी बिजी आसा की आणखी सोदता म्हज्या मोगाचेनू. केदाळा म्हणी स्वच्छा पयले देवाच्या पांयाच्या मुळान बसून तुवें विचारलें की म्हज्या देवा म्हाका तुवें मागलाय, म्हाका तुवें आशिर्वादीत केलें, हांवें कितें करचें विचारलाय की. एका भुरग्यान फाटल्या दिसा म्हाका एक गडीत सांगूंक लागलो, ब्रदर हांव सदांच रातचे डिवायन UK मागणें पळयतालो आनी सडनली म्हाका विजा आयली. एका सुवात खंयची कंट्री म्हण हांव मेन्शन करना, विजा आयली. आनी विजा आयल्या इतलो बिजी जालो की आनी हाऊस बॉय म्हूण त्या कामाक हांव त्या सुवातेर हांव शिकोना ब्रदर, हाऊस बॉयच्या कामाक गेलो. आनी थंय गेल्या तशें हांव म्हज्या एका 15 दिसांनी इतलो बिजी जालो की म्हज्या राटा वळेन बुडलो. केन्नाय हांवें देवा लागीं विचारूं ना ब्रदर. हांव उठली चूक केला. केन्नाय देवा लागीं विचारूं ना हांवें कितें करचें म्हूण. गेलो कामाक लागलो. 3 दीस मात्र म्हाका तें काम मेळ्ळें. ताच्या मागीर म्हाका किचनान कामाक घालें. इतले कश्ट ब्रदर आतां म्हाका येवंक जायना. हांव सांपडला ब्रदर.
हांव तुज्या एक शेअर करता म्हज्या खातीर माग ब्रदर कित्याक म्हणल्यार म्हाका येवंक जाय इंडियाक म्हाका रावोंक सांग हांगा म्हाका रावोंक नाका कित्याक हांव जेन्ना हांव म्हज्या सुवातेर आसतो 3 घंटे डिवायन युके पळयतलो आनी देवाच्या परजा खातीर हर एका शुक्रारा शनवारा आनी ब्रेस्तार हांव फास्टींग 3 दीस मागतालो ही खुशालकाय म्हज्या जिवितांत आसली आनी हांवें हेय निर्धार केल्ले की हांव सडनली खंय वचना जेन्ना मनशां देवाची परजा देवाचो कश्ट जाता तांचे तर मागता म्हण हांवें चिंतलें सडनली म्हज्या मुखार एक विजा आयली हांव कन्फ्यूज जालो ब्लायंड जालो ब्रदर आज म्हाका कळटा आज म्हाका मागणें ना मागूंक जायना तुका म्हज्या दोळ्यांतल्यान भरोन आसा निराशपण म्हज्या जिवितान भरोन आसा कितें करचें म्हण कळीत ना हांवें एकच उतार सांगलें बाबा देव तुका सोडून घालना देव केदाळे शिक्षा दितालो देव न्ही देव तुका सांडिना पळय जांफ्रो तुज्या मोतीन भोगता हांवें देवाला विचारचें म्हूण भोगता जांफ्रो जाल्यार देवान तुका मागला त्या पवित्र आत्म्याची मागणी तुज्या भितर आसा ती मागणी तुका सोड नसना त्या खातीर देव म्हणटा दाविदाक तुका पवित्र तेलान हांवें मागला त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू दाविदाक कितें देवान बसयल्लें ते सगळें दाविदाच्या जिवितान पुरा केलें मात्र न्ही दाविदाच्या कुळयेंत जल्मल्लो जेजू सडवणदार जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू हांगा म्हणटा की वर्स 27 वाच्या 89 वर्स 27 हांव ताका म्हजो मलगडो पूत करतलो हांव ताका म्हजो मालगडो पूत करतलो संवसाराच्या रायांमध्ये भोव व्हरतो संवसाराच्या रायांमध्ये भोव व्हरतो आज मिसाच्या बलिदाना हर एक वेळा म्हणटा दाविदाच्या कुळयेंत हांव जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयला प्रायज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाचे उतार म्हणटा की हांव ताका म्हज्या मालगडो पूत करतलो संवसाराच्या रायांमध्ये भोव व्हरतो करतलो दाविदाचें नांव आजुनी अळसाणांतल्या बरी इश्टेंत आसा म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाचे उतार म्हणटा की आज म्हजी मागणी वळख ह्या दिसांनी धांवनाकात म्हज्या मोगाचें न्हू धांवनाकात म्हज्या मोग इतले कश्ट आसा ते डायवोर्स आजुनी आमी इतले कश्ट आसा इतले पिडा विसरून आसा कोण वाचता कोण मरता म्हण आमकां कळीत ना आनी आमी डायवोर्सा फाटल्यान धांवता आज आमच्या जिवितांत कितें आसा आमकां कळीत ना फाल्यां आजुनी झगडे आजुनी फाल्यां कोण वाचता कोण मरता म्हण आमकां कळीत ना कोर्टान केस घालून बसल्या म्हज्या मोगाचें आज देवाचें उतर म्हणटा हांवें तुका मागला हांव तुका सोदून आयला हांव तुजो मोग करता परतून या म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतर म्हणटा की हांगा परतून देवाचें उतर म्हणटा की म्हज्या मोगाचें धर्मचक्र 9 वळी पळय आं तो धरणीक शेवटलो आनी त्या सावली तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू एक ब्लायंड जालो हंकाराद्वारी गर्वाद्वारी म्हज्या मोगाचें न्हू क्रिस्ती मनशाक जिवीशी मारचे म्हण एकच ताचे येवजण आसले जेन्ना दमास्का लागीं वेता आसतना जेजू ताका दिश्टीक पडटा म्हणटा साऊल कित्याक तूं म्हाका दग एकच म्हणटा साऊल कित्याक म्हळ्यार ह्या उतरांत एक गूढ अर्थ आसा साऊल आज दोस्त जेजू म्हणटा प्रकाश जॉर्ज जॉन लेनेट खंय आसाय हांव तुका सोदून आयला ह्या संवसारांत आमगे बुडोवन आसाय गी ह्या संवसारांत आवळेन आसाय गी ह्या संवसारांत तूं जिवीत काडन आसाय गी उठ कित्याक म्हळ्यार निस्सोच वेळ हो न्हय हो वेळ मागणें करचो जावन आसा हो वेळ देवाची खुशी समजून घेवचो जावन आसा हो वेळ देवा सांगाता रावचो जावन आसा म्हज्या मोगाचें न्हू दिल्लो देवान वेळ उगडून घेवचो नाका कित्याक तो देव आज म्हाका आनी तुका सोदून आयला त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी ताची मागणी विनकार करची नाका ताच्या मागणेंतल्यान पयस धांवचें नाका ताच्या मागणेच्या मुळांत रावया दावीद म्हणटा की तुज्या घरांत रावचे केदे वर्ते भाग म्हजे जावन आसा आज म्हणा म्हज्या देवा आज म्हजी जाणवाय ते उक्ते केले आनी थोडे दीस तुवें सांगाता रावता तुज्या परजे खातीर मागता आसुम्या आज तुजी भुरगीं कश्टान आसात आज तुजी भुरगीं दुकान आसात आज तुजी भुरगीं रडोन आसात हांव तुज्या भुरग्यां खातीर मागता जेजू हांव तुज्या भुरग्यां खातीर मागता आज तुज्या बरी आज तुका विसरून काडलो जेजू तुका सोदून आयलो जेजू आज ताच्या शेतान तुका काम दिता ताच्या महिमेक तुका योग्य करता तूं कितें जाय कितें नाका सगळें तो देव जाणा त्या खातीर तूं सिर्फ ताच्या पांयाच्या मुळांत राव तुका अति ग्रेस्त तो करता तुका अति ऊंच तो उबारता देव सर तुका फटयता
देव सर म्हणटा की पळय तो तितला वयर पावला, ताणें इतली ग्रेस काय जोडला, ताजेर इतले पयशे आसा, ताजेर गाडी आसा, घोडो आसा, पयशे आसा, ग्रेस काय आसा, घरदार आसा, तुजेले कांयच ना. तूं धांव राव नाका, तुजो फुडार वेस्ट जाता, तूं सकला पडटाय, तुज्या भुरग्यांक कोणूच आदार ना. देव सर पटयता कित्याक फुडार मनशाच्या उतरान न्ही, फुडार आसा देवाच्या उतराचेर म्हज्या मोगाचेर, फुडार आसा देवाच्या एक उतराचेर म्हज्या मोगाचेर. त्या खातीर तो देव दुबळो आसल्यान क्रिस्त करूंक जाणा म्हज्या मोगाचेर. त्या खातीर ताचेर मोंदोन ताचेर पात घेवन रावया. एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया, आमकां आसा आमी खालते करया म्हज्या मोगाचेर. त्या देवा मुखार आज तुका मागला ताणें, आज तुका आशिर्वादीत केला. हे पवित्र आत्म्या देवोने आमचेर म्हणून मागया. दैविक आत्म्या देवोने आमचेर, सर्गींच्या आत्म्या देवोने आमचेर, तुझ्या मोगान आमचेर देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवने म्हणून मागया. मोगाच्या आत्म्या आमचे देवने, सर्गींच्या आत्म्या आमचे देवने, सगळ्या बंदपासून आमकां सुटका लाभय म्हणून मागया. आज तीच मागणी आमचे देवने चित्र मागया. आज पवित्र तेलान कशे दाविदा मागले, आज तीच मागणी आमच्या जिविता वळण चित्र मागया. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवन मागया. देवाच्या पवित्र आमचे देवोने, आमचे देवोने, देवाच्या पवित्र आत्म्या, देवाच्या पवित्र आमचे देवोने, नितळकर, नितळ कर, निर्मळ कर, पवित्र कर, पवित्र कर, कृपेन कृपेन कर. देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोने, देवाच्या देवाच्या पवित्र आत्म्या आमचे देवोने. हालेलुया, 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 हालेलुया. सम्या धाड तुझ्या पवित्र आत्म्या आमच्या जण एकल्याचेर ह्या सकाळीच्या वेळार आयचो दीस आशीर्वाद असो, आयचो बेसांव असो, आयचो कृपे असो, आयचो देण्यान भरलो जावं दे. भाग्यवंत आत्म्या आमचे देवने, पवित्र आत्म्या आमचे देवने, दैविक आत्म्या आमचे देवने, जाणवायचे आत्म्या आमचे देवने, सगळ्या उण्यापण आमचे जावन पयस कर. सर्गीच्या ग्रेस कर आमकां भर, सर्गीच्या ग्रेस कर आमकां भर. बापाच्या आत्म्या आमचे देवने, बापाच्या आत्म्या आमचे देवने. हालेलुया, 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 हालेलुया. या लायनीच्या सगळ्या भावनेच्या जिवितांत दैविक सगत वळण होती. पिडा, अस्कताय, उण्यापण, कावचणी, इरारे, बेजारे संपूर्ण ते पयस होते. आज आमची मागणी वळखोंक, आज आमचे गळे उक्ते जाऊ दे. आज आमची मागणी वळखोंक, आमची काळजा उक्ते जाऊ दे. पवित्र दैविक सगत अनुभव करूंक आज आमचे मना काळज उसवाडून द्यायचे दिसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. प्రైజ్ द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर जण एकल्यांक देव आशीर्वाद असो, खुशाल बरें बेसांव असो दीस फावो करूं दी. म्हज्या मोगाचेर देवाच्या परजे खातीर मागया. ताणें म्हाका आनी तुका विसरून काडला आनी तो सोदून आयला. भिया नाका, आमकां तो वयर उबारूंक शकता, आमकां तो उंच उबारूंक शकता. देवसराच्या बुलोवण्याक कान दिनाका. देवान म्हाका आनी तुका स्पेशल मागणी दिला, स्पेशल अनॉयंटिंग. तूं एक नॉर्मल न्ही, कॉमन न्ही, तूं आनी हांव देवाचो भुरगो. प्రైజ్ द लॉर्ड. आमेन.